हे गोयचे सरकारान जे मंत्री बसले यांच्यांनी काबार करून सोडलेलें आसा सारकें. चुकीच्या धोरणां खातीर आयज सामान्य जो ट्युरिस्ट येता तो भोगता. आतां हेंच्यांनी जे 2 मिनटाचे 200 रुपया कितें नाटक हेंच्यांनी केलें न्हू, आतां परत सारकें केलें खंय. ते टॅक्सीकार बाबडे आहा ते ध्रूड रावले सारके कितें रस्त्यार रावले. तांकां त्या ट्युरिस्टांक रस्त्यार देंवन चलोवन भितून वच म्हणून सांगचें पडलें. म्हटलें हो केदो मोठो इफेक्ट आनी हो कोणा खातीर? ह्या सरकारा खातीर. आयज टुरिजम मिनिस्टर फेल जाल्लो आसा, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर फेल जाल्लो आसा आनी सगळ्यान व्हडलो म्हटल्यार गोंयचो चीफ मिनिस्टर फेल जाल्लो आसा आमचे गोंयचे टुरिजम सांबाळून दवरपाक. एका वाटेन क्रायम वाडलेले आसा, दुसऱ्या वाटेन पयर आमी पळयलां आरपोरा कितें जालां तें. आयज जे इल्लिगल एस्टॅब्लिशमेंट हेंच्यांनी जे कोस्टल बेल्टाचेर करपाक दिल्लेले आसा तेतून सगळे तरेचे क्रायम वाडलेले आसा. ड्रग्साचो क्रायम वाडलेलो आसा, मागीर रेप, मॉलेस्टेशन, गँग रेप हे सगळे प्रकार वाडलेले आसा. आनी हे कोणाच्या आशिर्वादान? हे सरकारान बसलेल्या मंत्र्यांच्या आशिर्वादान न्हू. आयज हो एअरपोर्ट ही जागा कोणाची? ही जागा पेडणेकारांची. सगळ्यात पयलीं प्राधान्य पेडणेकारांक मेळपाक जाय आसलें, पूण आयज पेडणेकारांचेच रक्त पिवपाक सोदतात हे सरकारान बसलेले मंत्री. आयज रक्त पिले तुमी तेंचे, काबार केले तांकां, टॅक्सी लावपाक तांकां सतयले, धंदो दिवपाक तांकां सतयले, जॉब दिवपाक तांकां सतयले. कितें मेळ्ळें पेडणेकारांक? हे सगळे जमिनी तेंचे तुमी एक्वायर केले, ते पेडणेकारांक कितें मेळ्ळें तें सांगपाचें. आयज उठ सूट तेंच्यांनी तुमची ही नाटकां हे करपाक, आंदोलनां करपाची रे. रस्त्यार देवपाचे टॅक्सीकारांनी उठ सूट, तुमी पोटार पांय थेयला मरे अक्षरशः. खंय भोगतले रे ही पाप? आनी देवाची जागा ही, 12 जाण देवाची जागा. हो देव सोडचो ना. जर ह्या गांवच्या लोकांक जर पोट मेळना, हो देव सोडचो ना. घट्टाण निसणटाण जातले. आतां हांगा कितें बायेचो घो हाडटात तुमच्या, हे कसिनो, ही हॉटेलां, कितें रे प्रॉस्टिट्युशनाची बीन सगळी साधनां तुमी आतां हांगा करपाचें आसा. ही जमीन तुमी कितें म्हणून सांगून घेतलेली? एअरपोर्टाक म्हणून सांगून घेतलेली. झाडां मारली, लोकांची शेतां काबार केली, काजी नश्ट केले, जनवरां भायर सरली. त्या जनवरांक आयज रस्त्यार पळयतात आमी, पशु पक्ष्यांक बेघर केले, कितलींशीं लाखांनी झाडां मारली, तरी पूण मेले न्हू पोट भरना. अरे निदान एअरपोर्ट जालो मरे तर पेडणेकारांक, मांद्रेकारांक प्राधान्य दिया मरे. तेंची जागा खाल्ल्या, तेंची झाडां मारल्या, तेंची शेतां काबार केले, तेंची घरां मोडल्यात. आयज हेणी सांगले ते कोण तो तळकटकर, सुरेश तळकटकराचें घर अजून मेरेन जायना. अजून मेरेन सुरेश तळकटकराचें घर जायना. हॉटेलां जाली, एअरपोर्ट जालो, सगळं जाला, लिंक रोड जालो, सगळं जाला, पूण सुरेश तळकटकराक अजून मेरेन घर मेळना. कसलो पाड पडलेलो सरकार चलयतात रे. हो श्रापीत सरकार, हो श्रापीत सरकार. तुमकां श्राप लागतलो मेले न्हू, श्राप लागतलो. कितें तुमी मरे जे रक्त पिलात न्हू लोकांचे, तुमचे रक्ताचे उलटे काडून वयतल्यात तुमी. कित्याक हो जो त्रास तुमी सामान्य लोकांक आयज दितात न्हू, कितें हो श्राप मरे तुमी घेवन जगोंक सुद्दां पावचे ना. आनी आयज हांव परत एकदां सांगता, गोंयचे जर ट्युरिजम काबार जाला जाल्यार आयच्या ह्या गोंयच्या सरकारा खातीर, आयज ह्या सरकारा खातीर टॅक्सीकार काबार, बसकार काबार, बाकीचे कोण धंदो करता ते ट्युरिजम रिलेटेड सगळ्यांक हेंच्यांनी काबार केल्या. आयज आमी मिस्टेक केल्या, हेंकां परत झेडपी इलेक्शनाक निवडून हाडून मिस्टेक केल्या आमी. अजून टायम आसा, जागे जाया, 27ची तयारी करा आनी हेंकां घरा धाडा. देव बरा करूं.